नमस्कार गोंयकारांनो. नीज गोवा चॅनलांत तुमच्या सगळ्यांचें परत एकदा स्वागत. इश्टानो, जस्टीस फर्दिन रिबेलो हांच्या लिडरशिपी सकयल आयज जाल्ल्या पणजेंतल्या एका सभेत 10 पॉयंट चार्टर्ड हो निश्चित केला आणि त्या अंतर्गत काही गोष्टी, काही गजाली तांणी ज्यो थारायल्या त्यो आमी तुमच्या मुखार हाडटा. ह्या 10 पॉयंट चार्टरांत एक गजाल जी ताणें सुरवेकच सांगल्या आनी जी करप खूब गरजेची आसा अशें ताणें ताचेर भर दिला आनी सांगलां की पयल्या पयलीं एक पावरफूल अशें ऑर्गनायजेशन तयार करा. करप्शनाक जर विरोध करतलो, करप्शन जर मोडून काडटलो, करप्शनाचे जर सोर्स जर बंद करतले जाल्यार मुळांत पयलीं एक बरें स्ट्रॉंग ऑर्गनायजेशन जाय. सो गांवांनी अश्यो कमिट्यो तयार करपाच्यो, जे एक्टिविस्ट आसा, जे नागरीक आसा, जे करप्शनाच्या विरोधांत आवाज उठयता तांकां सक्षम करून गांवांनी एक कार्यकर्त्यांची एक संख्या, एक फळी तयार करपा खातीर पयलीं आमी पावलां उखलपाक जाय हें ताणें सांगलां. तालुका लेवलाचेर ताणें सांगलां, जिल्ला लेवलाचेर ताणें सांगलां. आनी हें सगळें करता आसतना जेन्ना हें ऑर्गनायजेशन उबें रावतलें तेन्ना हे ऑर्गनायजेशनाची लिडरशीप म्हणजे नेतृत्व हे खंयच्याय राजकारण्या कडेन वचचें ना. तें केवळ आनी केवळ फक्त हे जे सामाजीक कार्यकर्ते आसा, जे एक्टिविस्ट आसा तांचेच कडेन आसतलें आनी तेच ताका दिशा दितले आनी तेच ते फुडें व्हरतले नागरिकांच्या आनी बाकीच्या एक्टिविस्टांच्या सहकार्यान. हें तांणी पयलीं थारायलां. इश्टानो, आजच्या ह्या सभेत जो प्रामुख्यान जाचेर चर्चा जाली, जो मुद्दो लोकांनी उखलून धरलो आनी परत लोकां कडल्यान म्हणजे गर्देंतल्यान लोक जे सांगताले ते करप्शनाचेर उलयताले की राज्यांत वाडिल्लें करप्शन हें इतक्या तेंगशेर पावलां, हे लोकांच्या जिवना कडेन आनी लोकांचें डेली जें लायफ आसा तातूंत हस्तक्षेप करपाक लागला, तातूंत इंटरव्हीन करपाक लागला आनी ताका लागून करप्शनाच्या मुळाचेर घाव घालपाक जाय अशी जमिल्ल्या नागरिकांची मागणी आशिल्ली. तांणी तें जस्टीस फर्दिन रिबेलो हांकांय सांगलें. परत लोक सांगताले करप्शन म्हणटाले, करप्शन थांबया. आतां हें करप्शन जर थारायतलें जायत जाल्यार हे करप्शनाचो जो सोर्स आसा तो कितें हाचेर जेन्ना फर्दिन रिबेलो हांणी चर्चा केली तांणी सांगलें की बेजीक जे करप्शन जाता ते सद्याच्या परिस्थितींत हे जमनीच्या वेव्हारांतल्यान जाता. ताका लागून तांणी ज्यो कांय गजाली सुचयल्या आनी ज्यो आज मान्य जाल्या आजच्या सभेत तातूंतल्यो गजाली, 3 गजाली आमी तुमकां एक प्रामुख्यान सांगता. तातूंतले फर्दिन रिबेलो हांणी सांगलां की सेक्शन 17(2) जे कन्वर्शना खातीर खास हें सेक्शनां हाडिल्लीं, जे TCPच्या हाकाय सरपास करून किंवा रिजनल प्लॅनाक सरपास करून जी कन्वर्शनां करपाची आयडिया जी गव्हर्मेंटान त्या टायमार हाडिल्ली तातूंतलें सेक्शन 17(2) हें सामकें ड्रॅकोनियन अशें एक सेक्शन आशिल्लें आनी ताच्या अंतर्गत आतां मेरेन लाखांनी स्क्वेअर मिटर जमनी ह्यो कन्वर्ट जाल्या चुकीच्या पद्दतीन, इलिगल पद्दतीन आनी भ्रश्टाचारी पद्दतीन. दुसरें जें सेक्शन आसा तें 39A, जाची चर्चा खूब जाल्या. ह्या सेक्शनाच्या अंडर लाखांनी स्क्वेअर मिटर जमीन ही कन्वर्ट जाल्या आतां मेरेन. हें फुडलें सेक्शन म्हणजे जमनी कन्वर्ट करपा खातीर आनी पयशे करपा खातीर राजकारण्यांनी जे उपाय काडले तातूंत ही 2 सेक्शनां ही सामकी ही खलनायकी पद्दतीची ही सेक्शनां आशिल्लीं. ताका नागरिकांनी सगळ्या तरेन विरोध केलो पण राजकारण्यांनी ताचे कोत काडले ना आनी राजकर्त्यांनी ताचे कोत काडले ना, मंत्र्यांनी ताचे कोत काडले ना आनी मुख्यमंत्र्यान सुद्दां ताचे कोत काडले ना. सो फर्दिन रिबेलोन सांगलां की ही 2 सेक्शनां आमकां अजिबात चलची ना. ही सेक्शनां काडून उडोवपा खातीर, रद्द करपा खातीर आमी लडोवपाक जाय, आमी लढो दिवपाक जाय. ह्यो जाल्यो 2 गजाली. तिसरी जी बेजीक गजाल तांणी जी सांगल्या, तांणी सांगलां की लँड रेव्हेन्यू कोड हातूंत बदल केल्या शिवाय जमनीचे गैरवेव्हार हे थारचे ना. गोंयच्यो जमनी ज्यो भायल्यांच्या घशांत वता, भायल्या दिल्लीकारांक आनी बाकीच्यांक हाडून ज्यो जमनी तांच्या घशांत घालपाचो यत्न हे राजकारणी आनी हे TCPचे अधिकारी जे करपाक लागल्या, ते जर थारायतले जायत जाल्यार लँड रेव्हेन्यू कोड हातूंत एक दुरुस्ती जावपाक जाय, एमेंडमेंट जावपाक जाय आनी ताच्या अंतर्गत अशें सेक्शन येवपाक जाय की गोंयच्यो जमनी
जर कोणाक फाल्यां विकपाच्यो जाल्यो किंवा कोण जर विकत घेवपाच्यो जाल्यो त्यो फक्त गोंयकारच त्यो विकत घेवंक शकता आनी गोंयकारच त्यो विकूंक शकता. म्हणजे गोंयकारच आसतलो, त्यो भायल्यांक विकपाक मेळचें ना. हें एक जे सेक्शन आसा लँड रेव्हेन्यू कोडान हें एमेंड जावपाक जाय अशें फर्दिन रिबेलो हांणी सांगलां. ताळयो मारल्या लोकांनी. लोकांक हेंच जाय आशिल्लें. आतां मेरेन एक्टिविस्ट जे सोशल एक्टिविस्ट आसा, जे पर्यावरणा खातीर उबे रावल्या, जे गोंय राखपा खातीर जे आतां मेरेन लढो दिता, तांणी हीच मागणी केल्ली आनी हे चार्टर्डान आनी आजच्या तांणी जी घोशणा केल्ली गोंय राखपा खातीर तातूंत हें तांणी बेजिकली हें तांणी सांगलें. फर्दिन रिबेलो हांणी एक गजाल आनी नेटान सांगली आनी सरकाराक तांणी इशारोय दिलो आनी तांणी सांगलें की जे एक्टिविस्ट आसा तांकां तुमी खलनायक करूं नाका, तांचें नांव तुमी बदनाम करूं नाका, तांकां तुमी टार्गेट करूं नाका, तांचेर केसी घालूं नाका, कारण ते झगडटा गोंया खातीर. तांचो लढो हो गोंय वाटोवपा खातीर आसा आनी तुमी तांकां टार्गेट कित्या खातीर करता. अशें जर जालें जाल्यार आमी ओगी रावचे ना. हेंवूय तांणी नेटान ठणकावन सांगलें. तांणी खूब अश्यो गजाली सांगल्यो. तांचें म्हणणें आशिल्लें की गोंयांत जे लोक आयले तांकां आमचो तसो विरोध ना. कांय लोक कामाच्या निमतान आयले, जी कामां आमकां शक्य ना ती करपा खातीर ते आयले. पण ताणें जे गोंयकार आमचें गोंयकारपण आसा ते गोंयकारपणाक खंयच्याय तरेन धक्को लागपाक जायना हाची काळजी आमी सगळ्यांनी घेवपाक जाय. ताणें सरकाराच्या ओवरऑल सगळ्या धोरणाचेर तशी टिका केली आनी सांगलें की करप्शन आनी समाजाची जी सद्या जी घसरण चल्ल्या ह्या करप्शनाच्या माध्यमांतल्यान ती जर थारायतले जायत जाल्यार प्रेशर ग्रूप म्हणजे जो तांणी सांगला ऑर्गनायजेशन स्ट्रॉंग जावपाक जाय ताणें जावपाक जाय आनी तें जर जालें जाल्यार राजकारण्याचेर नियंत्रण दवरप जनतेक शक्य जातलें आनी तें जावपाक जाय अशें तांचें म्हणणें आशिल्लें. इश्टानो, जे कांय आनी बाकीच्यो ज्यो तांणी गजाली ह्या सगळ्या हातूंत सांगले, खूब मोठ्या संख्येन लोक ह्या सभेक उपस्थित आशिल्ले. लोक गोंयच्या वेगवेगळ्या काना कोपऱ्यांतल्यान ह्या सभेक उपस्थित रावले, थंय आयले आनी खुबश्या जाणांनी आपले खाजगीत आनी उपरांत जेन्ना भाशणां चालू आशिल्लीं तेन्ना मदीं मदीं ते वक्त्यांक सांगताले की हें उलय, हें सांग, हें आमचें म्हणणें आसा. अशे तरेन तो एक संवाद सुरू आशिल्लो. जे उलोवपी आसा तांच्या मदीं, जे माचयेर बसल्या तांच्या मदीं आनी प्रेक्षकांत जे लोक बसल्या तांच्या मदीं अशे तरेचो हो संवादाच्या एक हातूंतल्यान माध्यमांतल्यान ही सभा फुडें वचत रावली. खुबशे वक्ते उलयले, खुबश्या जाणांनी सगळी आजची जी परिस्थिती, विदारक जी परिस्थिती, ह्या सरकारान जी परिस्थिती लोकांचेर हाडल्या ताचेर खुबश्या जाणांनी भाश्य केलें. आनी तातूंत तांचें बेजीक म्हणणें आशिल्लें की राजकारणी हे गेंड्याचे कातडेचे जाल्या. ताची कात जाल्या गेंड्याची, ते कोणाचें आयकना आनी एकदां तांणी थारायलें की अमकी गजाल करपाची, मागीर साम दाम दंड भेद ह्या सगळ्याचो वापर करून ते आपणाक जाय तेंच करता. म्हणून ताणें सांगलें की जे यूथ आसा, जे युवा आसा, जे तरूण आसा तांकां ह्या सगळ्या संघर्शांत, ह्या सगळ्या आंदोलनांत तुमी सामील करून घेया, तांकां सक्षम करा आनी तांकां उबे करा गोंय वाटोवपा खातीर. तांचो मोठो एक आमकां हें जावपाक शकता. माणकुलें गोंय हो सादारण कॉन्सेप्ट ह्या सभेंत एक चर्चेक जालो. सगळेच माणकुल्या गोंयाचेर उलयले. गोंय कित्या खातीर आमकां जाय, गोंय इल्लेशें, पूण आयज जर आमी गोंय वाचयलें ना, वाटायलें ना जाल्यार फुडल्या जनरेशनाक तें मेळचें ना आनी आमकां कायमचें एका आमच्या ह्या मातृभुमीक आमकां विसरचें पडटलें, वगडावचें पडटलें अशें तांचें बेजीक म्हणणें आशिल्लें. ताणें सांगलें की गांवांनी मॉल येता, गांवांनी शॉपां मोठी मोठी येता, गांवांनी मोठे मोठे प्रोजेक्ट्स येता. हे कोणा खातीर? ह्या गांवांत कित्याक जाय? गांवांत थंय रावपी आसा कोण? सो एका अर्थान तुमी भायल्या लोकांची सोय करता. भायल्या लोकांक हाडून तुमी गोंय नश्ट करपाचो जो एक तुमी एक मॉडेल हाडला तो ताबडतोब थांबपाक जाय. खास करून दोंगरांचेर घरां ह्या फुडें जावचीं ना, शेतांनी घरां ह्या फुडें जावचीं ना, रानांनी घरां ह्या फुडें जावचीं ना. आमच्या जाणट्यांनी रानांत घरां बांदूं ना, रान नश्ट करूं ना, शेतांनी घरां बांदूं ना, शेतां नश्ट करूं ना आनी दोंगराचेर तर बांदूच ना. कारण दोंगर हें निसर्गान दिल्लें आमकां एक वरदान, आमकां एक दायज आनी तें दायज नश्ट करपाचें काम आजचे राजकारणी आनी आजचे हे जे प्रशासन आसा, सरकार आसा
तें करपाक लागला अशें तांचें म्हणणें आशिल्लें. बाकीचे जे काही विशय आसा, फुडले जी ह्या सगळ्याची एक दिशा आसतली, ती दिशा ही तो एक कोर ग्रूप ही दिशा निश्चित करतलो. फर्दिन रिबेलो हेच ह्या सगळ्या ग्रुपाचे लिडर आसतले. तांणी सांगलें की आपणाक खंयच्याय परिस्थितीन राजकीय हातूंत माचयेचेर येवपाचें ना, आपणाक इलेक्शन लडोवपाचें ना. आपूण अलाहाबाद हायकोर्टाचो चीफ जस्टीस मेरेन आपूण पावलो. आपूण आयुश्यांत समाधानी आसा. आपणाक चिंता फक्त गोंयची आसा. गोंय हें टिकपाक जाय. गोंय आमचें आमी राखपाक जाय. आनी जेन्ना हें सगळें माथ्या उदक हें आमच्या नाका मेरेन जेन्ना पावलें, तेन्ना आमकां सगळ्यांक आतां उबें रावल्या शिवाय आनी आमकां संघर्श केल्या शिवाय आमच्या मुखार आनी दुसरो पर्याय ना हें ताणें खूब स्पश्ट आनी सारकें बरे भाशेंत आनी बरे भाशेंत सांगलें. इश्टानो, फर्दिन रिबेलो हांणी एक बरी इंट्रस्टींग गजाल सांगली. ताणें म्हणलें की भ्रश्टाचार हो तेन्नाचो, म्हणजे जेन्ना ते आमदार आशिल्ले आनी जेन्ना सरकाराच्या विरोधांत अविश्वास दर्शक ठराव येतालो, ताची जेन्ना चर्चा जाताली, ते चर्चेचे कांय मुद्दे आसताले. तातूंत खंयचे तरी एक ट्रान्सपोर्ट वेवस्थेचेर कोण तरी एक मनीस हे प्रत्येक बसी कडल्यान कितें तरी 2 रुपया काय अशें घेता आनी ताजे वयल्यान टिका जाताली. 2 रुपया वयल्यान आतां 2 कोटी 200 कोटी अशे तरेची जे कितें आतां हें चल्लां, हे करप्शनाची एक जी हें वाडल्या तें दाखयता. ताणें म्हणलें की प्रताप सिंग राणेचो फर्स्ट टर्म पयलीं 5 वर्सां मेरेन सगळें बरें आशिल्लें, तें हालूं नाशिल्लें. पूण उपरांत जी घसरण सुरू जाली गोंयांत आनी सगळे तरेचे जे कांय वायट ज्यो गजाली घुसपाक लागल्यो, ते आयजय मोठ्या प्रमाणांत सुरू आसा आनी आज तर तें प्रमाणाच्या भायर आसा अशें एक कांय ताणें स्पश्टीकरण करतना सांगलें. दुसरी गजाल जी ताणें एक इंट्रस्टींग आनी एक गजाल सांगली, तें तांचें म्हणणें की ट्युरिजम हो एक आजचो चर्चेचो विशय. म्हणजे ट्युरिजमाक लागून अशें करचें पडटा, ट्युरिजमाक लागून तशें करचें पडटा, ट्युरिजमाक लागून आमकां कायदे बॅन करचे पडटा. तांचें म्हणणें की ट्युरिजमा खातीर कांयच करचें पडना. ट्युरिजम हो हांगच्या लोकांक जॉब दिवपा खातीर, हांगच्या भुरग्यांक हे तांकां खंय तरी सक्षम करपा खातीर ट्युरिजम आसपाक जाय. ट्युरिजम हें बाकीच्यांक भायल्यांक घट करपा खातीर ट्युरिजम आमकां नाका. हो एक बेजीक हें आशिल्लो, एक सगळो क्रक्स ऑफ सगळो एक डिबेट डिस्कशन असो. आनी हे सगळे आयकले उपरांत जे आमी एक आमच्या मनांत जे कांय विचार आयले ते तुमकां आमी सांगता की जमनीची विक्री, जमनी विकपी दलाल आनी जमनीच्या वेव्हारांतल्यान जावपी प्रचंड मोठ्या प्रमाणाचो भ्रश्टाचार, तातूंत कायदे बॅन करप, कायदे धुडकावप अशे जे प्रकार चल्ल्या, ताजेर जर नियंत्रण हाडटलो जाल्यार तसो मॉडल ह्या देशांतच उपलब्ध आसा. हिमाचलाक आसा, सिक्किमाक आसा. भायलो खंयचोच मनीस आजय बीन सिक्किमांत जमीन विकत घेवपाक शकना. फर्दिन रिबेलो हांणी जे कांय उपाय सांगल्या तातूंत हो मॉडल बऱ्या तरेन यूज करपाक मेळटा की भायल्या मनशांक तांणी जो लँड रेव्हेन्यू कोडाची जी गजाल सांगल्या की भायलो मनीस गोंयांत जमीन विकत घेवपाक शकचो ना आनी गोंयचो मनीस भायल्यांक जमीन विकपाक शकचो ना. हो जो बेजीक जो अमेंडमेंट जाय लँड रेव्हेन्यू कोडांत, तो जावपाक जाय अशें ताणें म्हणलां. सिक्किमांत आजय बीन भायले लोक तुमकां दिसचे ना, हें दिसना. आनी जमनीच्या वेव्हारांतल्यान जो जावपी भ्रश्टाचार आसा तो अशे तरेन ह्या तेंगशेक ह्या खंयच्याच राज्यांनी ते पद्दतीन पावल्लो ना. कदाचित गोंय बारीक राज्य आशिल्ल्या कारणान आनी एक वेगळे तरेचें ग्लॅमर ह्या प्रदेशाक आशिल्ल्या कारणान भायले लोक हांगा येता आनी ताचो पुराय फायदो हांगचे राजकारणी आनी हांगचे अधिकारी घेता आनी आपली बोल्सां भरता. पण खंय तरी आतां लोक जागे जावपाक लागल्या. जेन्ना गोंयच्याच अस्तित्वाचेर प्रश्नचिन्ह निर्माण जाता तेन्ना गोंयचो मनीस आतां मेरेनचो इतिहास आसा तेन्ना तो उबो रावता. गोंय वाटोवपा खातीर सगळें जें कितें करप आसा तें सगळें तो करता. आनी कदाचित त्याच भावनेंतल्यान जस्टीस फर्दिन रिबेलोय उबे रावल्या आनी तांकां साथ दिवपा खातीर पुराय गोंयचे लोक आतां फुडें येवपाक लागल्या. आजची जर सभा पळयली जाल्यार एक गजाल लक्षांत येता की जे बरे नागरीक
जे बरे गोंयचे बरे चिंतता, जे स्वताक स्वच्छ आसा असे कितलेशेच लोक हे उत्स्फूर्तपणान ह्या सभेक उपस्थित आशिल्ले आनी तांणी थंय रावन फर्दिन रिबेलो हांकां मोठ्यान आवाज करून पाठिंबो दिलो. लोकांक आयज खंय तरी ह्या सगळ्या ज्यो गजाली ह्यो चल्ल्या ज्या तरेन भ्रश्टाचारच्या ज्या तरेन चल्ला तो थांबचो असो प्रामाणीकपणान गोंयच्या मनशाक आतां दिसपाक लागला. सरकाराच्या विरोधात जी चीड आसा, जो राग आसा तो तातूंतल्यान आसा आनी खंय तरी आतां हो सगळो राग एक चॅनलायज जातलो. एक स्ट्रॉंग ऑर्गनायजेशन जशें रिबेलोन म्हणलां तशें एक स्ट्रॉंग ऑर्गनायजेशन गोंयांत उबें रावतलें आनी ते प्रत्येक कडेन उबें रावन प्रश्न विचारपाक लागतले, ते मागणी करतले आनी सरकाराचेर प्रेशर हाडून ज्यो चुकीच्यो गजाली आसा त्यो ह्या फुडें जावपाक दिवचे ना अशी आमी आस्त बाळगूंक शकता. आमी इतलें सांगून हांगा थारता. जर हो एपिसोड तुमकां आवडलो जाल्यार तो तुमी लायक करा, तो शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच जर तुमकां आमी सांगिल्ल्यो कांय गजाली ह्यो तुमकां पडटा, जर तुमकां योग्य दिसता, तुमकां जर ताचेर कितें तुमची कमेंट आसा जाल्यार ते तुमी जरूर ह्या बॉक्सांत कमेंट बॉक्सांत नोंद करा ताची. आमी ताची जरूर दखल घेतली. धन्यवाद.